तुझ्या नावान सोम्या भक्तीना आमी जमल्या भेटोवच्या आमकां जावन बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कर दोन्या घेवच्याक तुझे दैवीक आराधन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवे आसो. मुच्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव वाकी सर पदवीदार देवाक आणि तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोहड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदां सावकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळत करून आणि आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलोद कर, सोमिया काकलोद कर, क्रिस्ता काकलोद कर, क्रिस्ता काकलोद कर, सोमिया काकलोद कर, सोमिया काकलोद कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकलेच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडताय आमची काकळूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आज पवित्र सभा भाग्यवंत मतियास धर्मताची परब आचरण करता. ह्या येवक्रिस्ता वेळार प्रत्येक रितीन आमच्या गवळी बापा पासत मागया ताचो आज जल्मा दीस तो आचरण करता. तशेंच आयच्या दिसाक नवेनाच्या मिसाक बाळूक जेजून वतल्या सर कृपया आशिर्वादां खातीर अर्ग आमीस दिल्लें आसा. आनी तसोच तांचो काजाराचो दीस जावन आसा. सांतोलीन आनी नाताल तशेंच फ्रांसीस आनी शोभा तांचे पासत आमी मागया. तशेंच कालच्या दिसाक फ्रांसीस फर्नांडीस देवादीन जाल्लो आसा. ताच्या आत्म्या पासत ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशाची काळजां तूं वळखताय. भाग्यवंत मतियासाक धर्मदूताच्या जम्यांत घेवं तुजे अगणीत जाणवायेन तुवें निर्मिलें. तूं आमकां दिता त्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणयेन तुज्या मोगाक मनशां मदें गवाय दिवं तूं आमकां चलोवन व्हर. आनी सर्गार तुज्या विंचल्ल्यांचो जम्यांत आमकां घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. त्याच दिसांनी सुमार 120 जण भावार्थी जमो जाल्ले वेळार
पेद्रू तांचे मदेगांत उबे रावन अशें म्हणूंक लागलो, भावानो, जेजूक धर्न कैदी करूंक आयिल्ल्यांक वाट दाखयलेलो जुदास, ताच्या विशयांत पवित्र आत्म्यान दाविदा मारिपात सांगून दिल्ली पवित्र पुस्तकाची प्रवाद जारी जावची गरज आसली. जुदास आमचे मदलो एकलो, आमच्या मणयारपणान ताकाय वांटो मेळलो. किर्तनाच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, ताचें घर पणगील पडूं, कोणी तांतूं बिडार करिना जावं. आनी ह्या भायर अशेंय बरयलेलें आसा, ताचो हुद्दो आनेकलो घेव. तशें जाल्यान सोम्या जेजूच्या जिवंतपणाची साक्ष जावच्याक एकल्यान आमच्या सांगाता मेळची गरज. हो मनीस सोमी जेजू आमचे मदें भोवून आसल्या त्या सौर दिसांनी, म्हणजे जिवावन स्नान दिवंक आरंभ केल्ले तवळ तावन जेजूक आमचे तावन उबारन वेलो तो दीस पर्यंत आमचे मेळांत आसलो जायचय. तांणी दोगांचे नांवां मुखार घाली. बाराबस म्हणटात तो जुजे, ताका जुस्ती म्हूण आपयतले. आनी मातयास उपरांत हे परी तांणी मागलें. सोम्या, समेस्तांची अंतस्करणां तूं जाणाय. जुदासान आपणे विसून काडल्या जाग्याक वेचे खातीर होगडायलेल्या मणयारपणाचे सेवक आनी धर्मदुताच्या वावराक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडलाय तें आमकां दाखय. उपरांत त्या दोगां मदें तांणी सोडती घाली आनी मातियासाचें नांव वयर पडलें. अशें ताका 11 धर्मदुतांचे मेळांत भितर घेतलो. देवाचें उतर. देवाचे वडूपकार. श्लोक. आपले परजेच्या कुवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. आपले परजेचे कुंवरा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो स्तुती करा. वै सर्वेस्पराची नांवांची स्तुती करा. सर्वेस्पराच्या नांवाक जावं महिमा आता आनी सदां सर्वदा. श्लोक. आपले परजेच्या कुंवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. उद्दतीन थावन अस्तमे पर्यंत सर्वेस्पराच्या नांवाक स्तुती जावं. सर्व जनांगां मदें तोच परमनत अंतराळा वयर गाजता ताची महिमा. श्लोक. आपले परजेच्या कुंवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सकला पळोवंक वै सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भागवता. श्लोक. आपले परजेच्या कुंवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्पर जय जय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर जय जय. हालेलुया. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरन वचेजय आनी फळ दिजय. आनी तुमचें फळ शाश्वत उरजय म्हणल्या खातीर हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्पर जय जय. हालेलुया. सर्वेस्पर जय जय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर जय जय. हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावच जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळसात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो
तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलेलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां चाकर म्हणना, कित्याक चाकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यांत. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचें तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज पवित्र सभा सा मातियास धर्मदुताची परब आचरण करता. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकल्लें आसा, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचजय आनी फळ दिजय, आनी तुमचें फळ शाश्वत उरजय म्हणले खातीर हांवें तुमकां नेमल्यात. जेजू क्रिस्तान 12 सिसांक विंचून काडलें हें फळ दिवचे खातीर, उरचें तसलें फळ दिवचे खातीर. जुदास इस्कारियोतान जेजू क्रिस्ताक पराधीन केलो, विकृत केलो आनी जीवघात करून तो मेलो. आनी अशें सिसांचो संको 12 थावन 11 जालो, 11 देंवलो. आनी ह्यो जुदासाचो जागो भरती करचे खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें आसा, मतियास आनी बार्नाबास हांचे मदें सुरती घालतात. आनी ही सुरती मातियासाचेर पडटा आनी ह्या धर्मदुतांच्या मेळान तो भरती जाता. आनी हें फळ दिवचे खातीर जेन्ना पवित्र आत्मो जेजू क्रिस्त सर्गार वेता आनी पवित्र आत्मो दान दिता, ताकाय हो पवित्र आत्मो अनुभव करचे भाग मेळटा आनी तो ही शुभ वर्तमान परगट करच्या कामान मग्न जाता. अपोस्तल 4 कुशीनी वेतात ही शुभ वर्तमान परगट करचे खातीर. मतियास होय कापादोसिया म्हणले कडेन थंय शुभ वर्तमान परगट करता. उपरांत कोलचीन, आतां ताका इथिओपिया म्हणटात, ह्या शहरान थंय कितें करतात, जेन्ना ह्यो शुभ वर्तमान परगट करता आसतना दुस्मान ताका थंय येतात, ताका धरतात आनी कुर्सार मारतात. आनी एक कडेन आमकां सांगलें आसा, जेरुजलेमान ताका आतां धरतात आनी सीस कापतात. कितेंय जावं, पूण ह्या मतियासान जेजू क्रिस्ताक आपल्या रक्ता वरवीं साक्षी दिल्ली आसा. त्या खातीर आज इगर्ज माता तांबडे मुस्ताकी घालता. रक्ता वरवीं आपलो आमकां भावार्थाणें हस्तांतर केल्लो आसा. ही पवित्र सभा ह्या बुनयादीचेर, अपोस्तलांच्या बुनयादीचेर जेजू क्रिस्तान बांदली आसा. त्या खातीर आयची शुभ वर्तमान आमकां आपोवन आसा, जसो बापान म्हजो मोग केला तसोय हांवें तुमचो मोग केला. बापान आमचो कितलो मोग केलो आसा, असोय मोग केलो की संवसाराक आपल्या एकल्याच पुताक ताणें पाठयलो. आनी जेजू क्रिस्तान कसो आमचो मोग केल्लो आसा, आमचे बचावे पासून आपलें जिवीत ताणें दिल्लें आसा. बापाचो मोग अपरमीत जावन आसा, आमच्या पासून पुताक तो दिता. त्या देखून आमी पयले देवाचो मोग करूंक ना, देवान आमचो पयलो मोग केल्लो आसा. आमी संपूर्ण तरान वाड चुकली मनशां, काळोखांत आसली मनशां, देव आमकां सोदून येता. देवान आमचो पयलो मोग केल्लो आसा जेन्ना आमी घातकी पातकी जावन आसले वेळार. आनी जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, जसो बापान जो मोग केलो आसा तशें हांवें तुमचो मोग केलो आसा. त्या खातीर
म्हज्या मोगान तुमी रावत जय. म्हज्या मोगान तुमी रावत जय. मोगाच्या न्हू जेजू क्रिस्त मुंदरून म्हणून आसा, बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा. तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळसात जाल्यार तुमी म्हज्या मोगांत रावतल्यात. कशें आमी देवाच्या मोगांत रावयेत? उपादेश पाळचे वरवीं. हें जावन आसा साक्षी. जेजू क्रिस्ताक बापाचे उपादेश पाळचे म्हळ्यार कितें जावन आसलें? अपोस्तल आमकां विवरण दितात. पिलिपीकारांत बरयलेल्या दुसऱ्या पत्रांत आमकां थंय वाचूंक मेळटा, जेजू क्रिस्त खालतो जाता, मरणा पर्यंत खालतो जाता, कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जाता. मरण तो स्विकार करता आमकां बचाव दिवचे खातीर, आमचो मोग करचे खातीर. जेन्ना आमी दुस्मान आसले, दुस्मानाचो मोग, कुर्सा पर्यंत मोग, हो मोग ताणें आमकां करून दाखयलो आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आमकां आपोवन आसा, मोगांत तुमी रावा, म्हज्या मोगांत रावा, म्हज्या कृपेन तुमी रावा, निरंतरी रावा. आनी कितें मेळटा देवाच्या मोगांत आमी आसल्या? हांगा सांगलें आसा, म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. कसलो संतोश जेजू क्रिस्त दिवंक आमकां आशेता. हे संतोश काय कशें आमकां जेजू क्रिस्तान दिल्ली आसा? आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं, कश्टांत मरणांत जेजू क्रिस्तान रिगचें गरजेचें जावन आसलें आमकां ही संतोश काय मेळचे खातीर. जेजू क्रिस्ताची संतोश काय म्हज्या संतोश तुमकां दिता. जेजू क्रिस्तान ह्यो संतोश काय आपल्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां दिल्ले आसा. जेन्ना जेजूचे सीस दारां दांपून ते आसले, भितर ते आसले, जेजू क्रिस्त थंय भितर वेता आनी तांकां सांगता, समाधान तुमचे सवे आसूं. जेन्ना जेजू क्रिस्ताक ते पळयतात, ताचे गायिल्ले हात, ताचें कडवळ ते पळयतात आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ते संतोशान भरले. पुनर्जीवनपणा मुखांत्र ही संतोश काय आमकां भासयली आसा जेजू क्रिस्तान. सांत पेद्रूचें पत्र आमकां सांगता, सैतान आमकां ह्या संतोश कायेतावन, ह्या देवाच्या मोगातान ओड नासा. तो जावन आसा एक गरजूचो हो सिंवा बरी, केन्ना आमकां गिळचें, हो जावन आसा देवचार. कितें करनासा? हर एक दीस आमचेर एटॅक करनासा. ह्या मोगातावन भायर हाडच्याक, ही संतोश कायेतावन भायर हाडच्याक दुबाव आमचे भितर घालनासा. त्या खातीर आमकां हें पेद्रूचें पत्र आमकां आपोवन आसा, जागृत रावा, जागी जाया. हो सैतान जावन आसा दियाबोलोस ताका म्हणटात, डिवायडर, विंगड हाडटलो. जावं आज जेजू क्रिस्त मोगा विशयांत जायती शिकवण जेजू क्रिस्तान दिल्ली आसा. मोगाक जेजू क्रिस्तान गौरव दिल्लो आसा, आमकां मोग करून दाखयलो आसा. कशें आमी मोग करचें म्हूण जेजू क्रिस्तान आमकां दाखयलें आसा. आज प्रत्येक रितीन काजराच्या जिवितांत हो मोग उणो जाल्लो आसा, हो मोग सुकून वचूंक लागलो आसा. कुटुंबाच्या जिवितांत ही संतोश काय ना. तर जेजू क्रिस्त आमकां ह्यो दिवंक आशेता. कित्याक जेजू क्रिस्तानच आमकां सांगलें आसा, प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयले म्हूण दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक जल्म दिता आसतना, भुरगें ह्या संवसारांत येतना तिका संतोश जाता आनी तिणें काडिल्ले ते कश्ट, तेणें सोंसली ती दूख सगळी ती विसरता भुरग्याक पळयत आसतना. त्या खातीर जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा, तुमचे विशयांत तशेंच, तुमच्या विशयांत तशेंच. आतां तुमी दुखेस्त जाल्यात खरें, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोशान भरतली. तो संतोश कोणीय तुमचे लागचो काण व्हरचो ना. असलो संतोश काय, बाळता तसलो संतोश काय जेजू क्रिस्त दिवंक आशेता. तर मोगाच्या भाव भयणू, हो मोग दुखळटा आमकां ही जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान परगट करचे खातीर. जर हांव तयार ना ही मोग परगट करच्याक, धिक्कार म्हाका, बहिस्कार म्हाका, निर्भागी हांव जावन आसा, सांत पावलो म्हणटा. तर मोगाच्या भाव भयणू, हो मोग आमकां दाखयलो आसा, हो मोग अनुभव केल्लो आसा, हो मोग आपडलो आसा, हो मोग चाकलो आसा. हो परगट करच्याक आमकां जाय आसली कृपा ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन.
भेटयतावी काणीक बापा उंड्या वायनाची भक्तीन समर्पितावी काणीक मोगाची काणिका संगी भेटयताव जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटवची सर्गींच्या देण्यांनी भरदेणी आमची कुरपादी जियेवच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगाचो उपकार जावन तुका भेटवची सर्गींच्या देण्यांनी भरजिणी आमची कुरपादी जियेवच्या जिणी मोगाची म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा सर देणयांच्या दातारा भाग्यवंत मतियासाक तुज्या धर्मदुताच्या परबे दिसाक तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दयेन मानून घे आनी भावार्थान थीर रावून उतराक आनी देखीन आमच्या भोंवतणिया लोकांक तुजे सडवणेचो संदेशकार जावं तुजे कृपेचे घटाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सशनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रकायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें तिका धर्मदुताच्या बुन्यादीचेर थीर आनी घट्ट बांदून दवरलाय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दाळबारां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांच्यो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता.
तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगडताव तुझ्या येण्याका आम्ही अत्रेकताव तुझ्या येण्याका आम्ही अत्रेकताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चक्रा फ्रांसीस फर्नांडिसाची काकुळट कर. ताका ह्या संवसारांतलो कालच्या दिसाक तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्राना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे बोनिस्कळपती, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणांच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी आनी पदी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव काकुळदारा बापा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी भाग्यवंत मतियासाच्या विनवणेन
ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देणयांनी भर आनी जेजू खरेपणी वळखता तसली ताची साक्षीदार आमकां कर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करूंक तुज्या देणयाचे आनी आमच्या साक्षीपणाचे सुबाम पीक आमकां मेळूं आनी सर्गी तुज्या भाग्यवंतां बराबर साश्णेक उजवाड आमी फावूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. सर मनशा सांगाता रावचो आपलो संतोष म्हणटा जेजू. मनशाचो इश्ट जावन तो जियेलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावतलो. पिडा गुण करून जेजू वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणार्यांक शिकयलेलो जेजू मेस्त्री म्हूण वाडलो. आतां ताच्या बाळशापणाच्या रुपण्यांत हावन मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता. जेजू बाळक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. प्रार्थुया. हे भाग्यवन जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आजापी तरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसांव दिवंक उकडलेलो आसता. भर तूं आमकां बेसांवांनी आनी तुका पातयेणेन उलो मारल्याक सक्तांक दयेन आयक. आमेन. सोम्यान शिकयले प्रार्थन सगळीं सांगाता. आमचे बापा बाप्पा सर्गींच्या तुझे तुझे नाव नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझे खुशी सरकार जाता तशे संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी देव सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ देव कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे वेळार. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. हे आजापांच्या जेजू बाळका, आमच्या बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एक आकुळतेची दिश्ट घाल. तुज्या बिरमोतेन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमच्या मागण्या वरवीं मोवाळूं दी आनी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी. निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र स्पिरिता सांगाता तुका वर्णुच्याक आमी सदांच सर्वता. आमेन. बाळूक जेजूक नवेनाची मागणी. हे जेजू तुवें सांगलाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. तुज्या भोव भाग्यवंत माये मरीच्या मजतीन पातयेवन आमी बुडयता, सोदता आनी मागता, तो आमकां मेळशें कर. मागीर आमी हें देव मंदीर उबारच्याक जायत्या लोकांनी कुमक केल्लें आसा. मागीर आमी आमच्या गवळी बापा पासत आज ताचो जल्मा दीस, आज तांचो जल्मा दीस ते आचरण करता आसतना बाळूक जेजू तांच्या मिसावांचेर दाराळ आशिर्वाद घालूं, बरी भलायकी तांकां फावो करूं आनी प्रत्येक रितीन मागया ह्या प्रिगजेक दान दिल्ल्या सर लोकां पासत आनी आजुनूय दान दिवन आसा तांचे पासत, प्रत्येक आनी परोक्ष रितीन कुमक करनासल्या सर भावा भयणी पासत आमी मागया. सकट सांगाता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. हे जेजू तुवें सांगलाय, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो. तुज्या भोव भाग्यवंत माये मोरेच्या मजतीन आमी खालतेपणी आनी अदीक गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर. मागीर आमी आयच्या दिसा नवें दिल्ल्या सांतोलीन पिंटू आनी फ्रांसीस रोजारियो तांच्या कुटुंबा पासत. मागीर आमी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत, वैयक्तीक इराद्यां पासत
आमच्या कुटुंबा पासत, आमच्या भुरग्यां पासत, युवजनां पासत, फुटल्या तुटल्या कुटुंबा पासत, निराशी जाल्ल्या कुटुंबा पासत, आमचे लोक जायते लोक परगांवांनी वावर करन आसा तांचे पासत, आमच्या लोकांनी जायते लागीं मागोवंक विचारलें आसा भुरग्याच्या देणया पासत, तांचे पासत आमी मागया. तोच बाळूक जेजू तांकां एक नवो बरो असो फावो करून दी म्हूण आमी मागया. सकट सांगाता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. हे जेजू तुवें सांगलाय, सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजीं उतरां सरसिनात. तुज्या भोवभाग्यवंत माये मोरीच्या मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो आसा. मागया आमी सर पिडेस्त भावा भयणी पासत, प्रत्येक रितीन ह्या कोरोना पिडे वरवीं वळवळून आसच्या आमच्या भावा भयणी पासत, बली जाल्ल्यां पासत, जायते आमचे भाव भयणी परगांवांत आसात तांचे पासत, जिवितांत बरवसो सांडल्या पासत, मरणाच्या थंडीर आसल्या पासत, अनाथां पासत, विधवी पासत, घत आदार नातल्या पासत, प्रायवंतां पासत, सर पिडेस्तां पासत तांची सेवा करतल्या सर लोकां पासत आमी मागया. सकट सांगाता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडचो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नवेनाचे मागणे. ये आजापांच्या बाळूक जेजू, आमी तुजे मुखार खालतेपणी सरपडता आनी लालेन मागता. परती तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर, तुजें स्वादीक काळीज आमच्या मागण्यांनी कडूं दी, आनी आमकां जाय जाल्ले उपकार जोड दिवं दी. आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी. काड उडय आमचो आकांत आनी संकश्ट. दी आमकां तुज्या कृपेचो आदार. तुका आमी बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें हरसूंक सासणाच्या ससनांक आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवें रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवें येता आनी राज करता सासणाच्या ससनांक आमेन. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो, जेजू मोजो बाळ मोरयेचो. रडच्या बाळशांच्या रुदानांत तो मेळ्ळो, भुकेल्या बावडां थंय तो दिसलो. सोदून आसता आशेवन आसता, बाळूक जेजू म्हाका मेळ्ळो. सोदून आसता आशेवन आसता, बाळूक जेजू म्हाका मेळ्ळो.